ताका आमी अर्गां दिवया. व्हडल्या ताळयान ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. दीन मन म्हजें म्हाका तुजो पावलो भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. दीन मन म्हजें म्हाका तुजो पावलो भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. संवसाराक आयलो देखून अर्गां तुका सोमिया. खुर्सार मरून आमची सोडवण केली देखून अर्गां तुका सोमिया. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. दीन मन म्हजें म्हाका तुजो पावलो भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजा. सर्वपवित्र बापा, सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, जो पवित्र आत्म्याले गर्भे समवलो, अवकार मरियेतावन जन्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपवित्र देवबापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्यांची मुंसबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जीवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा, खंय भितर आसा, उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा. ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात, तुमच्या खातीर आमी मागतले. हांव आमच्या मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्राम सेव आणि फॉद जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्राम सेव फॉद जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्राम सेव फॉद जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आणि आमेन. आम्ही सासनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण, आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या जेजू फरीकपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता. ऑनलायन ऑफलायन ताची गरज तुज्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वांतरा जेजू क्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट ससनाच्या कर. बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या सौताकड मागता म्हणजे जेजू फलाच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज दिल्या जाणें शांती समाधान बेसांव आशिर्वादा कष्टांनी सकाळी ते म्हजे बसून आसा ह्या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा जेजू तांच्या आदार पाव तुजी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा जेजूच्या कडेन कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वांतरा जेजू क्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. मोगाळा जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कष्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी सक्त्यान बघ तुझ्या कृपेन बघ तुझ्या दैवी सक्त्यान बघ अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेजूच्या कडेन कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कडेन कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्चाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. मोगाळा इश्टा जेजू पासत संपूर आमकां जायत्यो पिडा आसात मोतीचें समाधान ना जायत्यो संगती आसा आतां सोम्या सांगाता एक जावन मागया. जेजूचे आशिर्वाद घेवया येदा वाडा सक्रामेंत. Sastanaman Guruya Uvinyatya Rupa. स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्या भरसिता तुका दोगांच्या सिरिता समसमी नावार्ता. आमेन. प्रातुच्या हे देवा, वेचीत सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या चडवणेचो फळ सदांत आमचे थंय आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.